शंकर बाब आता हांचो प्रोटेस्ट चिंबलकारांचो पणजे पावता पावता हिंगा तो थांबलो तो आनी पुलिसान तांकां एसएमपीचेर वचोंक दिवना तर तुमी कशें कितें पळयताय? पळय आतां क्लियर जाल्लेलें आहा काल कोर्टानूय आमी आयकलें कितें जालां तें. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार सीएमान ती इममॅच्युरिटी आहा न्हू, जो तो इममॅच्युअर्डपणान वागता. सीएम इज अ इममॅच्युअर्ड पर्सन, इममॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन. ताका राजकारण कळना कितें, तो पर्सनल वयता लोकांचेर. तें बंद करपाक जाय म्हाज्या हिसपान जाल्यार तेणी मातसो मॅच्युअर्ड जावपाक जाय. पळय आयज हांगासरूय प्रोटेस्ट आसा आनी थंय तुयेनूय प्रोटेस्ट आसा. गोंय सगळें प्रोटेस्टानूच भरलेलें आसा. दॅट मीन्स सरकार टोटली फेल जाल्लेलें आसा. कळ्ळें तुका? सो आतां हे जे 33 आहा न्हू, ह्या 33 आतां सीएमाक धरून ते 32 सीएमाक सांगपाची गरज आसा, बाबा रे तुजी तेमां आतां पुरो म्हणून आमकां हें म्हारग पडटलें म्हणून. तुमी अशें चिंतू नाका तुमी 27 सुट्टले म्हणून. कितें हें तुमकांय म्हारग पडटलें जे 32 आहात ते. हे 32 आहात न्हू तुमकां कित्याक तुमी तुमचें तोंड बंद दवरलां आनी तुमी गोंयकारांक रस्त्यार हाडले. कितें ही परिस्थिती आयज करपी हे जे 33 जाण जे बसल्यात इन्क्लुडींग सीएम, कितें तुमी जबाबदार आसा हेका. एक तरी मनशान तेंच्या वांगडा उबे रावंक जाय आसलेलें. आमदार रावना तो रावना रे. कळ्ळें तुका? दॅट मीन्स कळटा की बाबा तुमी तुमच्या स्वार्था खातीर हे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता म्हणून. आतां दिया घेतल्यात न्हू, पोटलो घेतला तो दिया आतां परत करा तो आनी तो कॅन्सल करा. आनी पर्याय ना तुमचे कडेन, आनी पर्याय ना. आख्खे गोंय पेट्टले हांगाच्यान. कितें हांव सीएमाक सांगपाक सोदतां भुरगेपणां बंद कर. सगळ्या स्तराचेर फेल. क्रायम कंट्रोल करपाक फेल, शेतां वाचोवपाक फेल, दोंगर वाचोवपाक फेल, न्हंय वाचोवपाक फेल. म्हादय परिस्थिती कितें करून सोडल्या ती. टायगर रिजर्व करपाक फेल. म्हटल्यार आयज हांव मरे म्हाजे कावंट जितले वाडटले खबर आहा तितले जे फेलियर वाडटले. कळ्ळें तुका? आतां त्याच्या लोकांनी त्याच्या समर्थकांनी कितलेंय म्हणू तो बरो म्हणू, तांकां तो बरोच दिसतलो कित्याक तेंचेच हाकता न्हू. पूण आयज अक्षरशः गोंयकारांची परिस्थिती तुम्ही पणजेन येवन मेर्शे सर्कलाचेर पळोवपाक शकता. हे नीज गोंयकार लोक जे आपल्या हक्का खातीर झगडटा आनी तेंच्यांनी दातान धरलेले सोडूंक ना. कितें तेंचो एकूच डिमांड आहा, तेंचो गांव नश्ट करूं नाका. जे तळें जे उदकाचें साधन ते नश्ट करूं नाका म्हणून. पयरूच आमच्या आमदारान, मुरगांवच्या आमदारान मुर्मगांवान उदीक येयना म्हणून हो इशू रेज केला. आनी हे उदीक कित्याक येयना तर सांकवाळे, कुट्टाळे, दाबोले मेगा प्रोजेक्ट्स येतात म्हणून. ह्या मेगा प्रोजेक्ट्सां खातीर जी फुडें मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आहा न्हू, कितें वास्को हांकां उदक मेळना. आनी हो प्रमोद सावंताचो सरकार, हो विश्वजीत राणे, हो मोविन गुदिनो, कितें हे सगळ्यांक हांकां मेगा प्रोजेक्ट्स हाडपाक जाय स्वताच्या फायद्या खातीर. कितें प्रॅक्टिकली सारकें दिसता की उदीक कित्याक मेळना तें. रिजन पायप फुटला, हें फुटला, तें फुटला, हें रिजन न्हू. रिजन उदक शॉर्टेज आहा, उदक पावना. नॉनसन्स प्रोजेक्ट हाडून हजार फ्लॅटांचे प्रोजेक्ट हाडून घातल्यात. कुट्टाळे हजार फ्लॅटांचे प्रोजेक्ट हाडून घातले आनी आतां भुतानीचो प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता. हेच लोकां भशेन सांकवाळचो लोक झगडटा. हेच लोकां चिंबलांतल्या लोकां भशेन सांकवाळचो लोक झगडटा. ते दोंगराचेर प्रोजेक्ट नाका म्हणून 750 फ्लॅटांचे वीथ स्विमींग पूल. कितें आमकां पिवपाक उदीक ना आनी स्विमींग पुलाचे प्रोजेक्ट जाय हांकां. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार सीएम प्रमोद सावंत एक पावल मातशें अशें फाटीं घेत न्हू, कांय वायट जावचें ना. पळय आयक म्हाजें एक पावल फाटीं घे आनी तेंचो डिमांड एक्सेप्ट कर. कितें आनी हें बंद कर. रस्त्यार कितलो तेंप जाली ती आसा आयज. उपोशणाक बसल्यान ती. तूं जाणीव करून घेयना. जाणटी आहा भितून, सिनियर सिटीजन आसा आनी सिनियर सिटीजनांक जो सरकार न्याय दिवंक शकना ते तुमकां थंय बसपाची तुमची लायकीच न्हू. तुमची लायकीच न्हू थंय बसपाची. देवा थंयसरले तुमी. कितें हे फाटीं सरचे ना, ते कशेंच फाटीं सरचे ना. कित्याक पयर पंचायती कडेन कितें जालां तें तुमी पळयलां आनी सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा हे जे प्रोजेक्ट येतात न्हू हे कोणाच्या फायद्या खातीर. सादें हॉस्पिटल दिवंक जायना मरे तुमकां. कितें सरकार चलयतले? फकाणां करून सोडल्यान तुमी. फकाणां करून सोडल्यान. कितें आयज सीएमाचे खंयचेच डिपार्टमेंट सारकें चलना. ते मायनींग जावं एड्युकेशनाचें सांगता. काल एक चेडूं मेला 19 वर्साचें, फास दिवन मेला. कित्याक मेला? ताका पेपर आन्सर करूंक दिवचें ना म्हणून स्कुलान खंय फाशी दिली त्या भुरग्यान. एड्युकेशन कितें हे सीएमाक लागता. कितें रे? सो सीएम म्हाज्या हिसपान जाल्यार तूं मरे खोशीन रिजायन जावपाक जाय. जे दिसा 25 लोक जळोन मेले न्हू आनी फातर्फेची ट्रेजेडी जाली न्हू त्याच दिसा तूं सकयल देवपाक जाय आसलोलो. पूण तूं ना. तूं निर्दय. तुका आनीक लोक मेल्लेले जाय, आनीक लोकांक फोंडान घातलेले जाय. तूं आयज जो बसला थंयसर तो कोल लॉबीक सपोर्ट करून बसला, कसिनो लॉबीक सपोर्ट करून बसला, बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करून बसला, हॉटेल लॉबीक सपोर्ट करून बसला आनी गोंयकारांक काबार करूंक उठला. कोण सुखी आहा रे? टॅक्सी कार सुखी ना, बस कार सुखी ना, ट्रक कार सुखी ना. जो सामान्य लोक रस्त्यार सुद्दां धंदो करता न्हू तो लोक सुखी ना. कोणा खातीर? ह्या सरकाराच्या रॉंग पॉलिसी खातीर. आयज तुमी अक्षरशः गोंय कोण मायग्रंटांक दिल्लेले आसा आनी मायग्रंट आमकां गोंयकारांक धमकी दिता आनी तुमी तेंची मजा पळयताय सरकारान बसले ते. देव बरें करूं. शंकर
शंकर आयज आमी एक हुकुमशाहीचो एक झलक पयली जे सगळे लायव्ह आलेले आयज लायव्ह कोत्ताले तर तेजे लायव्ह डिस्टर्ब करपाक तेणी जॅमर हाडून घातले तर ह्या फुडें हे हुकुमशाहीच्या हितून वयता दिशेन वयता काय गोंयांत हांव सादी आनी सिंपल भाशेन सांगता तुमकां ह्या सरकारान डेमोक्रेसीचो मर्डर केला ह्या सरकारान डेमोक्रेसीचो मर्डर केला ह्या सरकाराक लोक कोळसो ब्रीथ करून कॅन्सरान मेले सुद्दां जाल्यार फरक पडना हेंच्या नेग्लिजन्सा खातीर हेंच्या चुकीं खातीर आक्षिणेतान सुद्दां लोक मेलो जाल्यार हेंकां फरक पडना इल्लिगल पब एंड रेस्टॉरंटांनी जळोन सुद्दां मेलो जाल्यार फरक पडना तरी ते उमेदीन इलेक्शनां करतले बरी बरी भाशणां दितले कितें आनी लोकांक मागीर ते स्किमींचे लॉलीपॉप दितले तांकां हे सरकार ही लोकांनी जाणीव करून घेवपाक जाय आयज सगळे गोंयकार तुमी पळयतात आनी तुमकां दिसता हें चुकीचें घडलां म्हणून जाल्यार देवानंद कित्याक रे देवानंद कित्याक परिस्थिती खूब वायट जावपाची आहा देव धरम करून देश चलचो ना कितें देव धरम करूंकूच जावो तेच्या बरोबर राजकारणूय बरें करूंक जाय बुरशें राजकारण करूं नाका आयज लोक बुरशें राजकारण करूंक उठले कितें आयज तुमी जागे जावपाची गरज आसा नाल्यार हे डेमोक्रेसी काबार करतले ही डिक्टेटरशीप मरे डिक्टेटरशीप पळया तुमी एक सामान्य गोंयकार आयज रस्त्यार बसला बायलां हे म्हणटात कितें सांग आमी उदरगत केली म्हणून जाल्यार बायलां रस्त्यार कित्याक देवली रे उदरगत केली जाल्यार उदरगत केली जाल्यार बायलां रस्त्यार कित्याक देवली कितें तुमचो मरे आमकां पयसो आडको नाका आमकां जे पयलींचे माणकुले गोंय आसलेले न्हू तेच गोंयान मरे बरे भशेन स्वास घेवपाक मेळ्ळ्या पुरो आमचे दोंगर आमकां जाय आमची शेतां आमकां जाय आमची रानां आमकां जाय हेंच सांबाळून दवरा आमची जनवरां झाडां पेडां हीच सांबाळून दवरा इतकेंच आमी तुमचे कडेन मागता आनी कांयच पळय खंयच्याच गोंयकारांचें आंदोलन आयज मेरेन जें केलां न्हू आपल्या स्वार्था खातीर कुणीच आंदोलन करूंक ना कुणीच स्वार्था खातीर जर बसल्यात न्हू जाल्यार ह्या एसेंब्लीन बसलेले राजकारणी स्वार्था खातीर बसल्यात कितें गोंयकार स्वार्था खातीर ना गोंयकार पर्यावरण वाचोवपाचे खातीर आहा आपली झाडां पेडां न्हंय बाई वाचोवपाच्या खातीर आहा आनी आयज हे काबार जाता म्हणून लोक रस्त्यार देवला म्हाज्या हिसपान आयज सरकारान जो बसलेलो आहा लोक प्रतिनिधी हो आमचो जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत बाबा तुज्या पांयां पडटा आनी मरे गोंयचे घट्टाण निसांटाण करूं नाका तूं देंव पांयां पडटा तूं देंव सगळ्या लोकांचो तुमचो सगळ्यांचो डिमांड आहा आमगे प्रमोद सावंत देंवोन जावं म्हणून आयक प्रमोद सावंत आयक तूं देंवोन जावो आयक हें कितें एसेंब्ली बिसेंब्ली नाका बंद करा सद्या ही आमची एसेंब्ली आहे हांगा ये आनी एटेंड करा ही एसेंब्ली गोंयकारांची आमी आमकां जें कितें जाय न्हू तें मागता हांगा कोण दशावतरी नाटक करूंक येवंक ना दशावतरी नाटक तुमी करतात थंयसर कितें जे आयज एक पात्र थंय उबें रावता आनी नाचे करता एक्टींग केल्ल्या भशेन कितें रे काल जेन्ना तो आमदार मांद्रेचो उलयता की बाबा हॉस्पिटल जाय हॉस्पिटल तो अशें हॉस्पिटल मागता कोण सांजचे पेडा कडेन बसून भाशणां करिनात 2-4 जाणटे बसता तशें हॉस्पिटल मागता फकाणां करून सोडल्या मरे तुमी सगळ्या मंत्र्यांनी फकाणां करून सोडल्यात तुमची थंय बसपाचीच लायकी ना आयज लोकांचो डिमांड आसा तुमी त्या सरकारांसून रिजायन जावपाक जाय आनी प्रमोद सावंत आयक फकाणां करूं नाका हो प्रोजेक्ट कॅन्सल कर उलोवपाक लोकांक पाशेंच ना आनी आमकांय पाशेंच ना लोक काम धंदो सोडून बाबडी ती भाजी बिजी विकतात ते लोक हे सगळे पोटा पाणी दिसाक 400-500 रुपया घरा कडेन व्हरून संवसार करतात ते लोक आयज रस्त्यार देवले आनी जर सपोज तुका त्या लोकांची दया माया ना न्हू कितें रे तुका हे फुडें भोगचें पडटलें मागीर बायगिणी देवाचे बाबा फकाणां करूं नाका तो जो बसला थंयसर न्हू आनी तो बोडगेश्वर तेच्या जात्रेच्या टायमार बोडगेश्वराच्या जात्रेच्या टायमार तूं हांगा हांगा बसयले परिणाम भोगचो पडटलो सगळ्यांक परिणाम भोगचो पडटलो देव बरें करूं